बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 149 वाक्य 5, 6 आणि 9. Psalm 149 verses 5, 6 and 9. भक्त आपणाक लाभलेल्या जैता पसोत संतोष पावो. मांद्रेर न्हिदोन आसतनाय उल्हासाचे उद्गार ते सोडू. आपल्या देवाची वाकणणी जिबेर आसो. ताच्या सर्व भक्तांक हिच्च जाव महिमा आणि वडवीक. सर्वेस्परा देवाची स्तुती आराधन केल्ल्यांत आमकां तो जैत लाभयता आणि आमच्या जिविताची महिमा आणि वडवीक तें जावन आसा म्हणलें कीर्तनगार आमकां आज स्पश्ट करता आसतना आयच्या दिसा परत सोमयान आमकां हो अवकाश दिला ताचें आराधन करच्याक. तर व्हडा मोगान आनी गौरवान आमच्या जेजूक आमचे मदें स्वागत करया गावून गीत दैवी गायना बुकान थावन गीत संको A20 पेज 30. मान आणि महिमा आराधन तुका सोमया. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. हरी एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. वेळा काळा पूर्वी देवा सवे आसलो. देवपण तुझे लिपो मनशा कुड घेवन आयलो. वेळा काळा पूर्वी देवा सवे आसलो. देवपण तुझे लिपो मनशा कुड घेवन आयलो. पातक मातयेक सांडून मनीस जावन जियेलो. हुंड्या रुपी मनशाक तुवें सांगा तुजो भक्त्याक सदांच दिलो. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. हरी एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. निमान्या त्या जेवणा मोगा मंदा मेंदिलो. सेवेन जिवी जरो पाय शिसांचे धुले. निमान्या त्या जेवणा मोगा मंदा मेंदिलो. सेवेन जिवी जरो पाय शिसांचे धुले.
उगडास करात म्हणून सोम्या तुवे शिसा कादेश दिला मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या खरी एक दिबी सगळी संसारी सरपडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या हालेलुया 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 तुका सोम्या जेजू आराधन स्तुती मान आणि महिमा तुका यावर त्या दिवसाकधी तुका आम्ही अर्घाने ताव तुझे कृपा आशीर्वाद आमचेर पातळलेल्या तुका सावर्ग आणि वगळा आमच्या पुढे बोल आणि सगळं देव अदीस पळोवचे भाग तुवें आमकां फोन केलाय परत आमची जिणी बवाळता जीवनच्या द्वारदारात या वेळार सर्व रीतीने तुझे आशीर्वाद आम्ही जोडच्या आमकां तुका हालेलुया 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 हवंस वाट हवंस सत आणि हवंस जिवीत म्हणल्या उतरा मारी फात बापा शिवेची वाट जावन आमकां मार्गदर्शन दितेल्या भवार्थाच्या वाडावळेक अवकाश करनिवच्या मोगाळा जेजू तुका जाव मान आणि होगळाप वेळा काळा परवीं देवा सोवे आसोन तो अनंत शब्द आमची जिणी बरी करच्याक आणि हरी एक रितीन आमकां उन्नतीच्या पावंडाक पावोवच्याक तुझे देवपण लिपोवन आम्हा सर्वांक बचावेचे हातेर तूं जालोय तुझ्या मोगाच्या मंदामेंताद्वारी लोकांची काळजां तूं जिखलोय आणि तुजेशी परतलेल्या हर एक व्यक्तीक बरवशाचें किर्ण तूं जालोय हर एका उणेपणान समकतेल्या मनशाक देसवाट न्हय बगार तुजे थंय बचावी आसा म्हणलें तुवें दाखोवन दिलें सुमिया हर एक जिविताची मेटा तुझ्या सांगातपणान ती वर्ती जातात थंयसर सर्व रितींची दादोसकाय लाभता म्हणलें तुवें स्पश्ट केलें कीर्तन 140:9 वाक्य 3 आणि 4 Psalm 149 verses 3 and 4 नाच खेळ करून ताच्या नावाची स्तुती करूं वियोल विण्यार संगीत करूं सर्वेस्पर आपल्या लोकांतय संतोषता दुबळ्या धाकट्यांचे तो तारण करता जशें कीर्तनगार स्पश्ट करता की सर्वेस्पर आपल्या लोकांतय संतोषता दुबळ्या धाकट्याचे तो तारण करता तशेंच बापाचो एकलोच पूत जावन तूं ह्या संवसारी आयलोय सुमिया जें तारण बापान हाडूंक येवजिल्लें तुज्या संवसारी मिसावा मुखांतर तुवें कार्यागत केलें सुमिया हवंस वाट सत आणि जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापाशी वचोंक जायना म्हणल्यार उतरां मारिफात आमकां तुवें बापा शिवेची वाट तूं जावन आसाय म्हणलें स्पश्ट केलाय त्याच वाटेन समकोक आनी निरंतरी बापा संगी तो अगाध संबंध आमच्या जिवितांत दवरूंक आज तू आमकां तुज्या जिविताच्या प्रेरणा मुखांतर उत्तेजन दिताय परत तुजेर केंद्रीत जावन तुवें समकलेली वाट आमच्या जिविताक आपणावन आमची ही संवसारी जिणी
आनी तें जिवीत आपयन सदांच यशस्वीचें करूंक तूं आमकां आपोवणें दिताय. हीच बरी खबर घेवन मोगाळा सुमया गांवान गांव हळ्ळेन हळ्ळीतून चमकालोय. मोगाचें प्रतिरूप बाप सर्वांचो मोग करता म्हणलें सत उगडापें केलें. आनी तुवें चमकलेल्या वाटेन चमकल्यार आनी बापाची खुशी केल्यार आमकां तें बापान बसयलेलें तारण जोडूंक साध्य आसा म्हणलें तुवें तुज्या संवसारी मिसावांत स्पश्ट केलें. असली बरवशाची जिणी तुवें तुजो पाटलाव केलेल्या आनी निरंतरी तुजी शिकवण आयकोंक घेतलेल्या हरी एकल्याक तुवें बसयलें. देखून सुमया तुजें नांव फामद जालें. तुज्या नांवाची वळखवणी सबार जाणांक जावच्याक प्रारंभ जाली. तुजी कीर्त गाजोंक लागली. पूण तुजी सारकी आनी नीज वळख तांकां मेळ्ळी ना. थोड्यांनी तुका जुवांक जिवांत उठयला म्हणे, थोडे एलिया दिश्टीक पडला म्हणाले, थोडे पुर्विल्ल्या प्रवाद्या मदलो एकलो जिवांत जाला म्हणाले. देखून हेरोद उपाराय सयत तुवें केल्ले मिसांव पळोवंक आशा उपजाल्ली तो उचारता. हर एक रितीन ताच्या जिवितांत कंत जाल्ली जावयेत. पूण मोगळा सुमया तुवें तुज्या संवसारी मिसांवा मुखांत लोकांच्या बरेपणाक खांद मारलोय. लोकांच्या गरजांनी तूं पावलोय. लोकांक हर एक रितीन तुजो आदार तुजो सांगात तुवें दिलोय. मोगळा सुमया म्हज्या जिवनांत हो क्रिस्ती भावार्थ एक वर्तें दायज जावन म्हाका दिल्लें हांव नियाळटां. सदां दीस तुजी स्तुती गायन करून म्हज्या जिणयेंत तुवें पाठयलेल्या भावार्थाची ग्रेस्तकाय सांगचें प्रयत्न करता आसतना आमकां सदांच तूं तुज्या मोगांत एकवट आयताय. निस्तेज जाल्ली आमची जिणी, निराशा बेजाराय आवरत जाल्ली आमची जिणी तुज्या मोगान बरोवन येता आसतना फुलता. त्या भावार्थाचो स्वाद परमळ आमच्या जिविता मुखांत वाडचो अवकाश तूं आमकां करून दिताय. हेरोद उपाराय तुवें संवसारी मिसांव करच्या वेळार आनी जुवांक लगड काडल्या वेळार अजाप जालो, कंतीभरीत जालो, चिंतेस्त जालो. अशें कशें जालें म्हूण चिंता फाटोवंक लागलो जावयेत. कित्याक हारी हारीनी लोक तुजी शिकवण आयकोनशाक तुजो पाटलाव करून आपल्या जिणये बदलापाक तुजे सरशीन येतलो तें ताणें हेरा व्यक्ती तावन आयकलें. वय सुमया दिसपडते म्हजें मागणें हांव करतां. सदां दीस आत्मीक संगतीक हांव चुकाना. जायतो वेळ हांव दितां. तरी कित्याक म्हजें जिवीत बेजारायेचें, निराशेचें, यशस्वी लाभांतलें जाता म्हणलें खंतीचें वातावरण म्हज्या जिवितांत दोस्ता सुमया. ह्यो सगळ्यो जिवनाच्यो परिस्थित्यो घेवन हांव चिंतेस्त जाता, कंतिश्ट जाता. कित्याक म्हज्या जिवितांत अशें जाती आसा म्हणलें चिंतूंक हांव पावतां सुमया. आनी तसल्या संगतींनी मेतेर जावन म्हजी जिणी चमकत आसतना तुजो आदार, तुजो सांगात, तुजी बेसांवां गरजेचें म्हणलें चिंता पाटोवंक आनी तुजे सरशेन येवंक म्हाका तूं शिकय.
आयच्या वांजेलाची सुरविल्ली उतरां म्हाका परत तूं सांगता आसतना हांव सुवाट सत आनी जिवीत. वय सोमया हांवें सगळें पाळलां पूण साबार फावटी म्हज्या जिवितांत तुजे वाटेन समकोंक आनी समकल्ल्या वेळार तें जिवीत म्हाका लभता. ती सता आनी तिची जिणी म्हजी जाता म्हणलें नियाळोवंक हांव चुकलां. देखून हगाय प्रवादी आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां स्पश्ट करता, तुमी भरपूर वमतात पूण भोव थोडे लोंबतात. तुमी जेवतात पूण तुमचें पोट भरना. तुमी पियेतात पूण दादोशी जायनात. तुमी न्हेसतात पांगुरतात तरी तुमकां ऊब मेळना. वय सोमया म्हजी मागणी सबार तरी सडीत वेळ तुजे संगी करशिता तरी सबार फावटी ती ओंठांची स्तुती जावन मात्र उरता. म्हज्या काळजांत ते रोमाना, म्हज्या काळजांत बदलावण हाडची जिणये चिंतना थंयसर सबार फावटी उपसानांत. देखून सोमया म्हाका खरें परिवर्तन जोडूंक आनी बरेपण आपणावंक साध्य जायना. सबार फावटी तुजें हाजीरपण नीस रितीन अनुभव करून हांव म्हजी जिणी अर्थाभरीत करच्याक, भावार्थाची करच्याक, भरवशाची करच्याक चुकलां सोमया. आज तुजी जिविता वाट म्हज्या जिणयेक सरी करून म्हजी जिणये दिशा सदांच तुज्या वाटेन चमकल्ली जावन आपणावंक म्हाका करपा दी. आज म्हज्या जिवितांत ती आशा उपजाय, आशा बरेपण जोडची, आशा तुजे संगी एकवडची, आशा तुजें हाजीरपण अनुभव करची, आशा तुजे थंय म्हजी जिणी सोबोवची. वय सोमया तूं म्हज्या जिविताची वाट, तूं म्हजी जिणये दिशा नवीकृत करसो म्हज्या जिविता सोदनी. आज इस्रायलितांक हगाय प्रवादी मुखांत सर्वेस्परा देवान आपणावंक दिलेली ती उतरां, जिणी परिवर्तनाक दिलेलो तो आदेश आनी खरी एक रितीन सर्वेस्परा बापाचें हाजीरपण तांच्या जिवितांत भोगूंक दिल्लो तो उलो आज म्हज्याय जिवितांत तूं पाठयताय. हें सक्रामेतांतलें तुजें हाजीरपण म्हज्या जिवितांत भोगच्याक, म्हजी जिणी संतोशाची करच्याक, म्हजी जिणी बेसांवाची करच्याक तूं म्हाका आपयताय. मोगळा सोमया ह्या वक्ता म्हजी जिणी हांव समर्पिता. म्हाका तूं तुज्या कृपेन बर, म्हाका तुजी सकत लाभय. म्हजी जिणी दिशा नवीकृत कर. सदांच तुज्या मेटांनी चमकोन तुज्या नांवाची होगळीक उच्चारून तुज्या नांवाक म्हज्या जिणये चाली मुखांत महिमा हाडून हें म्हजें जिणें भावार्थाचें तुका मानता तसलें जावन जियोंक म्हाका करपा दी. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आमच्या जिविताचें समर्पण करया. हांवें सुवाट सत आनी जिवीत म्हणलो जेजू आमकां आज परत आपयता. ताची वाट आपणावच्याक, सतानितीन आमी जियोवच्याक, ताचे तावन भरपूर मापान बरोन उमतोवचें, दादोसकाय दिवचें, संतोश दिवचें, प्रेरीत करचें, उत्तेजन करचें आनी एकल्याक कुमके सोहात विस्तारावचें जिवीत तो लाभयता. तर आमी ताच्या पांयाशी येवया, ताचो आदार मागया, ताची कृपा मागया, ताची ससाय मागया. ताच्या सांगातपणान आमचो हो दीस जियोवच्याक आमची जिणी ताच्या पांयान तेळी समर्पिया. आनी गावया गीत दैवी गहना बुकांत हांव गीत सांगो E30 पेज 125. तुजे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोमया.
तुझे शिवाय जिनिये संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय जिनिये तो उल्लास ना सोमिया तुझे शिवाय जिनिये तो उजवाड ना सोमिया जीवित है रीते तुझे शिवाय जिनिये संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय जिनिये तो उल्लास ना सोमिया तुझे शिवाय जिनिये तो उजवाड ना सोमिया जीवित है रीते तुझे शिवाय काळोखांत आवाजताना तुझे तावन पयसर जियेताना जिवितांत वाट सुकून वेताना आयलोय सोमिया जिवीत दिवून पातकाच्या काळोखांत आवाजताना तुझे तावन पयसर जियेताना जिवितांत वाट सुकून वेताना आयलोय सोमिया जिवीत दिवून तुझे शिवाय जिनिये संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय जिनिये तो उल्लास ना सोमिया तुझे शिवाय जिनिये तो उजवाड ना सोमिया जीवित है रीते तुझे शिवाय उतर तुझे हांव आयकताना जिनियेंतलो काळोख पयसरताना मोग तुजो उतरान तुज्या सागताना जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली उतर तुझे हांव आयकताना जिनियेंतलो काळोख पयसरताना मोग तुजो उतरान तुज्या सागताना जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली तुझे शिवाय जिनिये संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय जिनिये तो उल्लास ना सोमिया तुझे शिवाय जिनिये तो उजवाड ना सोमिया जीवित है रीते तुझे शिवाय जीवित है रीते तुझे शिवाय जीवित है रीते तुझे शिवाय आमच्यो गरजो आनी ते संवाद सक्रामेंतांतले जेजू मुखारांत आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवाक आजर्गां दितात फ्रांसीस सांतो मायर 57th बर्थडे रेजिना आळवा जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गणिता अर्पिता लोबो देवाकर गणिता जोशुआ मथायस करमार जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गणिता शेल्डन सिक्वेरा उडपी 75th बर्थडे एलिस डिसोजा किन्निगोळी जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पसत देवाक आजर्गां दितात मिशेल अरान्ना सुनीता गॉडविन वास बंटवाळ वेलंकणी मायेच्या मनाक जिवितांत लाभलेल्या सर्व आशिर्वादां पसत देवाक अर्गां दिता एन्नी अल्बुकर्क आनी कुटुंब बजाल तशेंच आमच्यो वैयक्तीक गरजो कितें आसात सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फेन ह्या म्हयन्यांत दैवीक हिता चिंतक डिवायन बेनिफॅक्टर्स हांचे बसत आमी मागता सबार रितींनी तांचो आदार आमकां लाभता तांची जिणी
सदांच देव बेसांवांनी बरो दी म्हणून विशेष करून आमी मागता. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून ससनीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यांत तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सोल ऑफ हेनरी नाझरेथ बेलथांगडी, सोल ऑफ सिरिल डिसोजा, फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी थाने, सोल ऑफ जुलियाना एंड आल्बर्ट कास्टेलिनो उडुपी, soul of Flora Crasta Thrasi, departed souls in all souls in purgatory by Lina Fernandez Bendurwell, soul of Isabella and Salvador Almeida Mumbai, soul of Charles D'Souza Mangalore, souls in purgatory by Janet Rebello Kinigori, for the soul of Patrick D'Souza, soul of Ligori Mendonça, departed souls of the family members by Cyril D'Souza Bajal, soul of Irene and Jerome Cornelio, soul of Jamshed and Shrine Gazdar Mumbai, soul of William and Evelyn Rodriguez, souls in purgatory by Sylvia Di Costa Kuwait. ह्या आमच्या भाव भयणीक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आयचो दीस देवाक आमी समर्पण दिवन आमची जिणी पवित्र करच्याक दिंबी मोडया आनी साक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशीर्वाद आमी मागून घेवया. हांव जसेंता बॉम्बेतावन आयल्या. म्हाका हांगा रिट्रीट मस्त मन आसलें. गेल्या टायमार हांव आयिल्लें पण म्हाका बाबा सांगलें रिट्रीट करचें म्हणून. जाल्यार हमेशा म्हाका मस्त मन सांगचें म्हणून हांगा दोबळे येवं ना. फस्ट टायम हांगा रिट्रीट येवचें. मायकाक चोले वयर फस्ट टायम रिट्रीट येवचें. म्हाका मस्त बरें हांगचें जेवण खाण हांगाचें वाज मस्त बरें. कित्याक म्हाका हांव लास्ट टायम आयिल्ल्या टायमार म्हाका हांगा इकडे पडोन म्हज्या पांय मार लागलो. पांय मार मस्त लागता पण म्हाका हांवें सांगलें 91 पांयाक आदार नासता. म्हजो पांय सांबाळ म्हणल्यार म्हज्या पांय कांयच लागना. चूर मार मारता पूण कांय जावना. आमी मुल्पे बिचार गेल्यार म्हजो पडोन पात्रां पांय लागलो म्हजो. पूण कांयच म्हाका देवान कांय करून सगळें म्हजें आतां म्हज्या कुरीस आनी कोंताले म्हाका सपोर्ट करून ना. तुजो पांय फातराक आदाळ नासलें. म्हाका तुका उखलून धरूंक देवदूतांक देवान हुकूम दिला. हालेलुया. हांव जायते पटी पडल्या. म्हज्या जुजून म्हाका हातान दोन हुकल घालून हालेलुया. हांव हांगा मस्त हें चिंता दिलें. पूण म्हजो बापूय प्रायबंद आसलो म्हाका येवं जालें ना. पण आज म्हाका आपल्या बापान एक म्हायती दिल्या की आज हांव रिट्रीट रावयल्या आनी रिट्रीट म्हाका मस्त बरी जाली. एकदम बरी जाली. आनी हांगा जेवण म्हाका बरें जालें. हांचे शिकवण बरी म्हाजी सगळे हेज्याक म्हाका बऱ्यो लागल्यो. त्या खातीर तुजो घांतीत हांव चिंता. आनी म्हाका कितें पटी हांगा पावक म्हाका चिंता. म्हाका कोणी आपोवन येयल्यार परत कितें म्हळ्यार हांव एकसून आसा. कोणी आपलं आनी बिड्या घेवंक म्हाका मस्त मन आसता. देवा तूं काळजान जय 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 जय. तुजें नांव सांग आनी गांव सांग. गोंयांतून आयलां. म्हज्या मोतीक म्हाका देवान गायलें हिंगा येवपाचें. आनी हांवें म्हज्या चेडवाच्या सासणाक सांगलें आमी या म्हणून थिंगा म्हाका हिंगा येवचें मन जाता. हांव तीक सांगाता घेवन आयलें. म्हाका देवान हिंगा धाडलें कित्याक म्हाका हांव बरें आसूंक ना जायते वर्सांसून. हांव टॅबलेटीचे आनी सगळे डॉक्टरांक गेलें सगळे दुयेंसां लागून. म्हाका विश्वास आसलो हिंगासून खाली हात वचपाना. म्हाका देव बरो करतलो म्हणून. आनी म्हाका देवान हात लायलो आनी हांव म्हाका आतां बरें दिसता जिवाक. हालेलुया हालेलुया. ताळये पेटोवन देवा गाणी उखलाप दिया. बरें दिसता म्हळ्यार बरी जाल्या. हालेलुया गुण जाल्या. हालेलुया हालेलुया. आनी हिंगा म्हाका बरी शिक्षण मेवली. सायबीण मांयची म्हाका केन्नाच शिक्षण आसूना ती फादरान दिली. आनी म्हाका कळोन येयलें मदर मॅरेजचें सगळें रोजार सगळें कितकोन करपाचें आनी कितकोन तीक आर्गांव दिवपाचें आनी जेजूक कितकोन आर्गांव दिवपाचें आनी सगळें मागणी करपाचें. आनी हिंगा जेवण सगळें बरें आसा आनी सगळें बरें आसा. हिंगा रावपाक बी बरें आसा. आनी म्हाका बरें दिसलें हिंगा रावपाक. आनी बरें सगळें आसा जेवणा पिणा. आनी पयशे मातशे उणे पडटाय ते सगळ्यांनी आमी हेल्प करचें हिंगा. आनी तांकां जेवणाक कितें उणें पडटा तांकां ते पयशे आमी हेल्प करपाचें म्हणून सगळ्यांनी हांव मागतां.
आनी सगळीं येत हिंगा बरें आसा हिंगा आनी रोजारूय बरें जाता आनी रिट्रीकूय बरें जाता आनी फादरान आमचे सगळ्यांचे बेसोंग आयला आनी फादर सगळे बरें आसा आनी बरें रिट्रीक कोताय आनी आमकां सगळ्यांक बरें केलें आनी हिंगा सगळें बरें आसा. Thank you. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. म्हजें नांव मार्सेलीन रेनावास. हांव हांगा येताना म्हजी आतां कोरो जाल्ली ती कंप्लीट गूण जाली. हांव देवाक पयले ताळये बटन देवागर गाणी हो क्लाब दिया कंप्लीट एलर्जी तावन कातीच्या समस्या तावन स्किन एलर्जी तावन गुण जाल्या ती पेन. मागीर आमकां पळय सुमार वर्सां तावन भुरग्यांचे देणे नासलेले बाळोक जेजून म्हाका भुरग्यांचे देणे फावो केला त्या पासून ती हांव देवाक ताळये बटन देवागर गाणी हो क्लाब दिया दैवी कलोरेत मंदिरात मागल्या वरी भुरग्यांचे देणे आमच्या बहिणीक तिच्या घोवाक फावो जाला. तुमी येया तुमच्या कुटुंबाच्यांक रेतीर मंदिराक आपोवन हाडा. प्रेज द लॉर्ड. हांव पयलेच फावटी आयलां आनी म्हाका एकदम बरें दिसलें आनी बरें भोगलें. हालेलुया. हालेलुया. हांव गोंयचें. म्हजें नांव आना मारिया. म्हाका हांगासर म्हाका पेकोणीच्या वेळार हिलींग चलता तेन्ना इना हिलींग चलता तेन्ना म्हाका एक ओत्मीक जिविताची पेकोवणी मेळ्ळी आनी ओत्म्यान हांव बोल्लें. म्हज्या काळजान आनी म्हज्या मनान कांयच ना इतलें नितळ हांव जालें देखून देवाक आर्गां दितां. हालेलुया. जेवण बरें आसा. रूम बरें आसा. प्रेज द लॉर्ड. सगळें बरें आसा. तशेंच हांव मागतां आमच्या गोंयच्या लोकांनी हांगासर येवचें आनीक कोणेय तरी हुशे प्रमाणे फूल ना पाकडी हांगासर हे रिट्रीट सेंटराक दिवचें कित्याक भरपूर वावर आसा आनी भरपूर खर्च आसा. देवाक आर्गां. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. म्हजें नांव रेश्मा. हांव कुंदापूरतान आयलां. लास्ट इयर हांव हांगा रिट्रीटाक आयिल्ली एक हप्त्याच्या. त्या म्हज्या दोळ्यान मस्त इरिटेशन आसलेलें. म्हाका म्हणल्यार बसूंकूच जाय परतून परतून खर्जोवन येवचें अशें आसलें. मागीर हे रेतीरे केल्यान हांगा म्हाका कंप्लिटली हील जालें. हाची साक हांवें परत्यान दिवचें म्हण चिंतलें पूण म्हाका दिवंकूच जावना. त्या वर्सा आयिल्ल्या टायमार तेच्या नेक्स्ट मंथ मोरयेची रिट्रीट आसली. परतून हांवें तिका येवचें म्हण चिंतलें पूण त्याच टायमार म्हज्या मम्मीक सेकेंड स्टेज कॅन्सर आसलें. तेजे ट्रिटमेंटा खातीर म्हाका येवंक जावना त्या टायमार. मागीर तिचें ट्रिटमेंट करतना परतून आमी हांगा एका दिसाचे रेतीरेक येवन मागून आनी परत गेल्यात. आतां ती कंप्लिटली कॅन्सरांतल्यान हील जाला बरी जाला. बटन देवागर गाणी हो क्लाब दिया कॅन्सर पिडा आमच्या बहिणीच्या आवयची गुण केल्या देवान. आनी त्या टायमार म्हाका येवंक जावन नासलें पूण ह्या मंथांत ह्या मोरयेचे रेतीरेक येवंक मोरये मागीर म्हाका फावो केल्याक हांव अर्गां दितां. थँक्यू म्हणटा. थँक्यू जीसस. प्रेज यू. देवाक अर्गां दिता. सुम्याक अर्गां दिता. पवित्र आत्म्याक अर्गां दिता. हालेलुया. हांव बायन धरतान आयल्या आनी हांव म्हज्या जावेन म्हजें नांव सिसिलिया. हांव बायन धरतान आयल्या बंबय बायन धरतान आयल्या. म्हज्या जावेन सांगलें मुलकी वचून ये म्हणून म्हज्या भुरग्यां खातीर बरेंपण लावंक आनी हांव म्हणजे कोण म्हज्या सांगाता मेळटलें म्हणून हांव चिंतलें पूण म्हज्या भयणी कडेन हांवें सांगलें. म्हज्या भयणीन सांगलें आमी दोगांय वचून या पूण देवाक हांव अर्गां दिता म्हाका येवंक फावो केल्याक. आनी हांव हांगा येवन हांव घडये घडये शीक पडटली. म्हज्या घोवान सांगलें तूं येता घडये घडये शीक पडल्यार थंय म्हणून सांगलें. म्हाका कांय जावचें ना देव आसा म्हज्या सांगात हांवें. आनी आमी आयल्या आतां म्हाका शीक पडोना कांय ना हांव बरी आसा. हालेलुया. ताळये बटन देवागर गाणी हो क्लाब दिया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सिसिलिया बरी जाली. रुमां बरी लागली म्हाका. जेवणय बरें लागलें. सगळें म्हणजे रितीडी बरी लागली. सगळे कुमसारां आनी हर एकय हांगाचें बरें लागलें. म्हाका नेपटी येवंक मन जाता आनी देवाक हांव अर्गां दितां. तुज्या भुरग्यांनी. म्हजें नांव एग्नेस पिंटो. हांव कारकोळदावन आयल्या. 4:30 वाजताक म्हाका एक कडेन वचूंक घाल्लें तर हांवें सकाळीं राती मागलें. सकाळीं म्हज्या मागण्यार मोरये कडेन मागोवन गेली. हांव एक सुरी आसा म्हाका आनी म्हणून आमचो गांव न्ही दुसऱ्या कडेन वचूंक घाल्लें तर हांवें मोरये मागीर म्हाका कोण म्हणी सांगता जायचे. हांव एक सुरी कशें वोगांव जाल्यार हांव सगळ्यांक वळखता. कारकोळी वळखता. सगळ्या रिक्षा तांकां सगळ्यांक वळखता पूण त्या गांवांत तेन्ना बसार जावन देंवन आमकां सुमार मस्ते 2 वरांची वाट वचूंक कालें करचें.
तशें वेताना हांव कारकोळ चडली काय कोळ बायपास चडटाना एकली बायल म्हणटा त्याच गांवाक म्हाका त्याच जाग्यार वचूंक तो ड्रायव्हराक सांगतो म्हाका इतली खुशी जाली Praise the Lord. Hallelujah. एकली बायल येवन ते म्हणूंक लागली म्हाका त्या गांवाक थंय वचोंक आसा आनी ती मागीर म्हणजे सांगता 2 दीस रावली आनी म्हाका बरें जालें थंय रावंक आनी तशें मागीर पाटी येताना आमकां आयतार हालो आतां म्हाका मीस जायचे मीस म्हाका सोडूंक जायना खालें करचें तशें ती म्हणूंक लागली तीच म्हणूंक लागली आमी हांगा उजरे मिसाक या तेंय म्हाका खुशी जाली तशें न्हय उजरे मिसाक गेल्या कित्याक म्हाका 7 वर्सां पयलें म्हाका जेजून सांगलें सदां मेळचो उंडो तुमी पयस करिनाकात म्हणून तशें हांवें कारकोळ इगर्जे लागीं हांवें पयलें मागेल्लें म्हाका इगर्जे लागीं घर जायचें म्हणून सांगून तशें म्हाका आतां हांव भाड्याच्या घरान ना घर म्हणजे इकलें हांव एक सुरी म्हाका कोणीच पाठीमुखार नात त्या खातीर हांवें घर इकलें आतां त्या पयशांनी हांव जियेतां आनी म्हाका शेजाराय मस्त हेल्प करतात सकाळीं उठून शेजाराक हिंदुवांचें म्हाका जाय जाल्यार नश्टो तें म्हाका हांव सगळें हाडून दिता नाका म्हणल्यार जबरदस्ती म्हजे सगळें आसा म्हणल्यार दितात म्हाका आनी म्हाका म्हजो एक बावळो दुखतलो आनी म्हाका एक 2-3 वर्सां कोरोनाच्या टायमार म्हाका उस्वास काडूंक ऑटोमॅटीक म्हजो उस्वासच बंद जालो उस्वास बंद जालो म्हाका काडूंक जायना जेवंक जायना खावंक जायना कांय करूंक जायना खालें तें मस्त वखदां केलीं सगळ्या डॉक्टरा कडेन गेलीं पुरो जालें मागीर हांवें खालें म्हणजे बावल्या दुखें काय ना जाल्यार हांव बरी जायना बडें हांव कित्याक म्हाका माउंट मेरीन म्हाका सुमार 46 वर्सां बॉम्बे म्हाका सांबाळ्ळां तशें हांव तुज्या पांयां तळें येता म्हळें तशें हांव कोरोना सुटना ना बडें धांवली बॉम्बे गेली वचून ती कांय मेळून आयली तिणें म्हाका मस्त बरें पडून गेलें आनी आतां 2 म्हयने जाले म्हाका आतां उस्वास काडूंक बरो जाता आनी म्हाका सगळें बरें पडून जालां देवाक हांव खालजान तो अर्गां तुका जेसू होगळाप तुका जेसू जय जय जेसू हालेलुया होज द लॉर्ड हालेलुया अर्गां तुका जेसू अर्गां तुका जेसू होगळाप तुका जेसू म्हजें नांव क्लारा विजयतावन आयल्या हांव ह्या रेतीर मंदिर येवंक मस्त वर्सांनी राखून आसली आतां ह्या फावटी फर्स्ट टायम येवंचे आतां म्हाका फावो जाला आनी ह्या रेतीर मंदिर येवंक म्हाका कारण मस्त वर्सां तो न्हू मस्त कश्टांनी आसली आमचेर नाना तरेचे कश्ट आयिल्ले प्रत्येक तरा म्हज्या घोवाच्या जिवितांत ताचे उपरांत आमी मागून सासरल्या पूण म्हज्या घोवाक ह्या रितीन मंदिर येवंक फावो केला आनी ताणें बऱ्या रितीन रेतीर करून आमच्या कुटुंबाक बरेंपण जालां ताचे उपरांत हांव ह्या रेतीरेक आयली आनी मस्त बरेंपण म्हज्या जिवितांत जालें मरी मायेचे म्हाका चड समजणी नातली पूण ह्या रितीरेन मस्त समजणी जाणवाय आनी प्रत्येक तरान देवाचे उतरां जावन प्रेरण जावन आतां मागणें करूं की मस्त कुमो जाल्या आनी देवाचे उतार वाचूंक की प्रेरण लाभला ह्या खातीर हांव अर्गां दितां ये 16 संतोषान वेदी भोवती सोम्या आयल्या तुज्या उपकारा कर गांदिता बलिदान भेटो चाकुडे सरता सोम्या घाल तुजे बेसान कितलो बरो सोमी तू आमा सर्वांचो व्हडा मोगान पोसकताय आमचो मानता हांव सोम्या बापून तूं मोगासो दयेन घे प्रणाम आमचो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो ख्रिस्तातय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो एक कुटुंब जावन हे मिसाचे बलिदान भेटोवंक आमी सांगात आज जमल्या वाचता विशेष करून आयची दोनी वाचपां आमकां देवा बापाचेर आमची जिणी केंद्रीत करूंक उलो दितात हांवूंचो वाट सत आनी जिवीत म्हणल्यार उतरां मारिफात जेजू हर एक रितीन ताच्या जिविताची वाट आमच्या जिविताक आपणावन ही जिणी भावार्थाची करूंक तो उलो दिता सबार पावटी
हे उतर मानून घेवन भावार्थाची जिणीक आमची करच्याक आमी चुकल्या त्या सर्व संगतींचे बोगसाणे मागया आनी हे मीस फावो ते परी बेठोवंक आमचे काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बगेवन सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थन मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा पवित्र समर्थीची सगळी नियमां तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायल्याय. तुज्या आज्ञा पाळून ससनाच्या जिविताक पावोंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. हग्गाई प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वचप. दारियुस रायाच्या दुसऱ्या वर्सा 6व्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा हग्गाई प्रवाद्या उदेशी शेलतयेलाच्या पुता जेरुबाबेलाक, जुदाच्या राज्यपालाक आनी जेहोजादाकाच्या पुता प्रधान याजक जोशुआक सर्वेस्पराचें उतार पावलें. दळबारांचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हो लोक सांगता सर्वेस्पराचें मंदीर नव्यान बांदूंक आजून वेळ पावोंक ना. तेन्ना हग्गाई प्रवाद्या उदेशी सर्वेस्पराचें उतार पावलें. मंदीर पाड पडलेलें आसता तुमी सुंदर घरांनी रावचो वेळ हो काय. तर आतां दळबारांचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमकां कितें घडटा ताचे विशीं चिंतून पळया. तुमी भरपूर वमतात पूण भोव थोडें लुंवतात. तुमी जेवतात पूण तुमचें पोट भरना. तुमी पियेतात पूण दादोशी जायनात. तुमी न्हेसतात पांगोरतात पूण तुमकां ऊब मेळना. आनी जो वावराडी कांय इल्लें जोडटा तो तें पिंजलेल्या पोत्यान घालचे खातीर जोडता. दळबारांचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमकां कितें घडटा ताचे विशीं चिंतून पळया. दोंगराचेर वसा, रुखाड हाडा आनी मंदीर नव्यान बांदा. तेन्ना तें म्हाका मानवतलें आनी तेय म्हाका महिमा मेळटली. उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भक्तांच्या सभेन ताची होगळीक गजया. इस्रायल आपल्या रसनारांतय उल्हासूं. सियोनांत आसलेली आपल्या राजांतय संतोसूं. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. नाच खेळ करून ताची नांवाची स्तुती करूं. वियोल विण्यार संगीत करूं. सर्वेस्पर आपल्या लोकांतय संतोष पावता. दुबळ्या धाकट्यांचे तो तारण करता. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. भक्त आपणाक लाभलेल्या जैता पासो संतोष पावूं. मांद्रेर न्हिदून आसतनाय उल्हासाचें उद्गार ते सोडूं. आपल्या देवाची वखाणी तांचे जिबेर आसूं. ताच्या सर भक्तांक इस जावं महिमा आनी वडवीक. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. हालेलुया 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 हालेलुया. अंसू वाट अंसू सत आनी अंसू जिवीत म्हणटा सोमी. म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापाशी वचूंक जायना. हालेलुया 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 हालेलुया.
सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. त्या दिसांनी घडिल्ल्या सर्व संगतींची खबर हेरोदू परायाच्या कानांत पडली. तेदवा ताका ताचे विशयान कितें चिंतचें म्हूण कळ्ळें ना. कारण थोडे जण जुवांक जिवांत उठयला म्हणटाले, हेर थोडे एलिया दिश्टी पडला म्हणटाले, आनी थोडे पुर्विल्ल्या प्रवाद्या मदलो एकलो जिवांत जाला म्हणटाले. पूण हेरोद म्हणालो, जुवांचे शीस हांवेंच कापयल्ले, तर हो कोण जायत? हाचे विशयान कितें सक्कड हांव आयकतां. देखून जेजूक खुद्द पळोवंक तो आशेतालो. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मोगाच्या भवना आनी भयणीनो, आमी आयकलेली दोनी वाचपां विशेश करून आमकां सर्वेस्परा देवा थंय आमची जिणी केंद्रीत करूंक उलो दितात. हर एक रितीन आमची जिणी सोम्याच्या वाटेन समकल्ली जिणी जायजय. त्या खातीर हगाय प्रवादी मुखांतर इस्रायल परजेक एक आपोवणें खंयच्याचीच परवा नासलेल्या बरी तांची जिणी आसल्या वेळार हर एक रितीन मंदिराची देसवट थंयसर जाल्ल्या वेळार तें मंदीर परत उबारूंक आनी थंयसर त्या देवा बापाचें हाजीरपण तांणी बगूंक आनी ताच्या नांवाक महिमा हाडूंक सर्वेस्पर देव तांकां आपोवणें दिता. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आयच्या वांजेला मुखांतरी आमकां सर्वेस्पराची 300 उतरां जेजू मारिफांत लाभतात. हर एक रितीन आमी जेजूक वळखूंच्याक जेजू विशांत प्रसार जाल्ली खबर दुसऱ्या व्यक्तींक लक्ती करून सांगल्ली आमी आयकली. पूण विशेष करून जेजूची खरी वळख म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत जायजय तर ताचे संगी भोव लागशिल्लो संबंध आमी आसा करूंक जाय. ताणें समकलेली वाट आमी समकून आमच्या जिवितांत तें बरेंपण सदांच आसा करची जिणी आमी जियेजय. त्या दाळा मात्र आमची जिणी वर्ती जाता. देखून सबार पावटी आमची जिविताची वाट चमकत आसतना अडकळी सबार येतात, अडचण्यो सबार आसात, सबार रितींचे तोंदरे आमकां जातात. पूण असल्यो संगती आमकां देवा थंय दुबाव सारूंक कारण करतात की म्हणलें हांवें आज विचारूंक जाय. हर एक रितीन म्हजी जिणी देवाच्या वाटेन चमकल्ली आसा तर कसलेय कश्ट, कसलीय दगदणी, कसल्यो अडचण्यो येवं दी, त्यो तिरासाणेन फूड करूंक आनी म्हजी जिणी मुखार सोमकूंक तो सर्वेस्पर देव म्हाका बळ दिता. बायल्यान तें दिसना तरी आंतरीक रितीन म्हज्या काळजा मनांत, म्हज्या सगळ्या जिवितांत तें बळ आनी सकत लाभता. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, त्या इस्रायल परजे बरी खंयच्याचीच परवा नासलेल्या बरी आमी आमची भावार्थी जिणी जियोवची नाका. हर एक रितीन आमच्या जिविताक जें कितें मागण्याचें भावार्थाचें जिणें आमी जियेता तें सर्व रितीनी परिवर्तन हाडचें जिवीत जावं दी, बरेंपण दिवचें जिवीत जावं दी आनी देवाचें बेसांव सदांच हाड नेवचें आनी आमची जिणी तृप्तीदायक करची जिणी जावं दी. आनी ह्या खातीर देवा स्वादार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. गीत नंबर C46 C46. दुर्बळी आमची जिणी तुवेंच दिलेली सर्देनी, घेवन आयल्या कालतेपणी नितळ निर्मळ मनी. जेजू आमच्या सोम्या संगी जमल्या तुजे लागी, मानून घे ओपून घे किरकोळ आमची ही काणी.
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुजे परजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रक्ताचो संस्कार आमकां तातूंत घडोवन दितलोय म्हूण आमी बावार्थां सतमंतांव. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळो असो कर म्हण मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदर आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा प्रितुमेर तुका वाकणटा. तारण मेळ्ळली तुजी परजा सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांतां भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायताव. Povit, povit, povit darbaraso serves por tu sargani sonsar por la tuya ve baba un sergi tu calle serves por ajena vieta ta calle un sergi tu calle un sergi tu calle. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुखशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावटसो गुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमकां सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा की प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे ह्या जकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवोस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. अंकवार मरिये देवाचे माये संगाती भगेवन झुजेती सोपती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय
पवित्रत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेंतपणो दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितां सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशान अतिरेक्तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्या आरज बडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता आयज ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकांक शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. म्हाका फोना तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D20 D20. ये जेजू मुझे तय राव जेजू मुझे तय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझे तय राव जेजू मुझे तय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बोळ दिताय. आमच्या सक्तायक लागून परतून परतून आमी पडतांव तेन्ना ह्याच बळान तूं आमकां दयेन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सोडवणेचो फळ आमचे जिणेंत चालींत आमी बगीसो आनी दाखयसो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता. म्हजो जीव आसता पर्या तुज्या राजांत पावता पर्या. म्हजो जीव आसता पर्या तुज्या राजांत पावता पर्या. सोमिया तुज्या राजांत पावता पर्या. सोमिया तुज्या राजांत पावता पर्या. मोगाळ पुता सोवें हांव पार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां.
भगवंत कृष्णाचे कृपेन नेरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.